बाबू कवळेकरांनी आपल्या समाजाक आता एसटी मागता, बरी गजाल। एसटी जायच, कित्याक तर त्या धनगर लोक पळय आसा, रानान रावन ते लोक पळय मेहनत करतात। ते लोक ना सरकारा कडेन केन्ना जॉबाक येना, ना ते केन्ना आपल्या रडगाणें रडना। कितें आसा ते बोकऱ्यो थोड्यो पोसतात, ते रानान कितें आसा ते पालो पाचोळो ते लोक खावयता त्या हांकां बोकड्यांक आनी आपलो गुजारा करता। कसले तेणें हो आतां बाबू कवळेकार तेंचो अध्यक्ष म्हणून, पण एक दीस सुद्दां ताका पांयां पडोंक येयना। कोण ती शहरान पळय थोडे लोक रावता, ते लोक एखादर त्या बाबू कडेन वयता आसतले, नाल्यार रानान रावपी एकटो कोण धनगर म्हाका दिसना तेजे कडेन वयता म्हणून। म्हाका एक विचारूंक जाय, तुका मरे बाबू बरें बेगीन उगडास येयलो जेन्ना तूं जेन्ना BJPक जॉयन जालो आनी डेप्युटी CM आसलेलो तुवें तेन्नाच खरें म्हणून जाल्यार तुजें हेंनी पास करून घेवंक जाय आसलें, पण तुवें तें पास करून घेतलें ना। तुका आतां ते मोल्यान त्या गांवान पळयलें तो पार्सेकर तांकां चिकनाचे बिकनाचे हें करून अक्षरशः 100 घरांक तेणें वाट लावन दवरल्या। तूं एक दीस तरी गेलो रे तेंची खबर घेवपाक? कितें जालें काय म्हणून तरी विचारलें तुवें? कशी जियेतात ती, कशी मरतात ती, कशी वासांनी तांकां लागून ते लोक तेंच्या त्या पोल्युशनान तेंची हालत खराब जाल्या, तांकां अन्न पाणी नाका, उलटी जुलाब जोर हे सगळें तांकां चालू आसा। तुका दिसता की त्या समाजाचो आपूण राजा जावचो, पण राजा प्रजेक तूं सांबाळना। तूं राज्यान तूच प्रजानी तूच सगळें, तुका जाय म्हणून तो हे मागून घेता, अदरवायज लोकांक लागून तूं केन्ना मागून घेवचो ना। नाल्यार डेप्युटी CM पळय आसलेलो तेन्नाच तूं घेतलो आसलो आनी कितें तरी त्या लोकांच्या वाड्यांचें बरें करतलो आसलो। आमी 2दा तरी पावले थंयसर, तूं एकदांय पावलो ना मरे? तुका एकदांय तेंचें दुख्ख दिसलें ना? कित्याक डिमांड केलो ना तुवें? हे सगळे असले नाका जाल्ले आपल्या लोकांक त्रास जाता अशें म्हणून तुवें त्या लोकांक घेवन मोर्चा कित्याक काडलो ना? कित्याक गेलो ना CM कडेन एक लेटर बिटर घेवन आनी हें करपाक लागून 4 लोक लागीं करता आनी ST समाजाचें हें जाय म्हणून म्हणटा? लोकांक खरेंच मरे तुका जर दिसता जाय, तुका आतां कितें जालां? हांगाय खाजयता तूं आनी थंयय खाजयता तूं, खंय खाज आसा ती तुकाच खबर आसना। तुका दिसता आतां कांयच ना तुजे कडेन म्हणून तूं आतां तुज्या समाजाचो STचो हें हाडला, STचो हें हाडला पळय, ते तुज्या स्वार्थाक लागून। त्या गरीब लोकांक तुजो तेजो हे फायदो जावचो ना। त्या गरीब लोकांक जर फायदो जावचो दिसता जाल्यार गांवां मरे ज्या जाग्यार रानान ते लोक रावता पळय तेंची कुयदाद घे, तेंचे कडेन वासपूस कर, तांकां कितें नुकसान आसा तें पळय, तांकां खंय कमी पडटा तें पळय, तांकां कितें जालां तें पळय, ते मोल्यां वच मातसो आनी तांकां पळय आनी बंद कर ते पार्सेकाराक थंयसरले तो पळय थंय तो बिजनेस करता ताका बंद कर आनी त्या लोकांचो कितें तरी निवारो कर। ते बाबडे आपले कितें तरी रानान काजी 4 काडून खाता, बोकऱ्यो 4 पोसता, कितें तरी हें लायता, भाजीपालो लायता, दुसरें मागीर नाचणें लायता, असो करून तेंचो बाबड्यांचो गुजारो चलता। तूं डेप्युटी CM आसतना सुद्दां तुज्यान कांय करूंक जालें ना। आतां पोके आयदण तुजें, पोके आयदणाचो खंय आवाज चड येता, पोके आयदणाचो चड आवाज येता आनी आतां तुका दिसता की त्या लोकांक लागून उलोवचें। म्हाजें तुजे कडेन रिक्वेस्ट आहा बाबू, म्हाजें तुजे कडेन रिक्वेस्ट आहा की त्या लोकांक कितें जालां, तांकां कोर्टान कितें ऑर्डर दिल्या, कशे ते लोक जियेता तें मातशें वचून पळय। आनी तेणें कोर्टान ताका मातशी ऑर्डर दिल्या बरोबर सगळ्यो गाडयांच्या गाडयो तेणें हाडले, त्या लोकांची मातशी वासपूस कर। ते भुरगे तळमळटा, त्यो बायल्यो जाणटी नेणटी थंय तळमळटा। ST कर तूं, ST करपाक हांवूय तुका सपोर्ट करूंक शकता, पण तुज्या समाजाक बरे भशेन तूं वावर। त्या समाजाक खरेंच तुका दिसता तांकां खंय तरी वयर काडूंक जाय जाल्यार तेंच्या स्वार्थाक लागून वाग। तुज्या एक म्हाका सांगीन दिसता बाबू, म्हाका एक सांग रे, तूं आतां ही 27ची इलेक्शनाची बी तयारी करता रे? म्हणजे तुका आतां परत 27क इलेक्शन रावपाक जाय म्हणून तुज्या समाजाक सगळ्यांक तूं लागीं करूंक सोदता? म्हणजे तुज्या समाजाक ST बी मेळ्ळी जाल्यार तूं मागीर अभिमानान सांगूंक शकता की आपणें आनी हो समाजाक आतां ST लागू केला आनी ताका लागून आतां लोकांनी सगळ्यांनी म्हाका वोटींग दिवपाचें, आपुणूय जिखलो, बायल थंय सांग्यार जिखतली, ते समाजाचे लोक थंय आसा म्हणून, असलें बी सगळें चल्लां काय कितें तुजें? अशें म्हाका दिसता।
म्हणजे तुका जाय 27ची तयारी करपाक, नाजाल्यार इतले दीस तुज्या मनान केन्ना तुका येवंक ना, कित्याक डेप्युटी CM सुद्दां आसलेलो म्हणून तुका तुज्यान ती सहज फायल पास करपाक जातालें सहज, पण तुवें तें करूंक ना, केन्ना मुवमेंटूय करूंक ना तेजो, तुवें तेजो आनी कांय करूंक ना. आतां 27च्या इलेक्शनाक तुजे कडेन कांय तरी अजेंडा ना, कांयच तुजे कडेन अजेंडा ना, म्हणून हो तुजो अजेंडा काय कितें? लोकांक मरे पयलीं हें कर, जे एकठांय करून त्या लोकांक तेंचें दूख सूख कितें आसा थंय पयलीं भोंवपाक शीक. 5 वर्सां घरा कडेन बेश्टो बसोन हांगा थंय भोंवोन न्हू, त्या लोकांच्या मनान रुजपाचें काम कर आनी मागीरूच तूं इलेक्शनाची तयारी कर. कळ्ळें मरे? 27 तूं पळय आतां चल्ला की आपल्या समाजाक एसटी तुका मेळचे हें म्हजेंय मागणें आसा, कित्याक त्या लोकांक तो समाजाचो मान मेळचो आनी तेंचे बावड्यांचें कितेंय बरें जावचें ही म्हजी इच्छा आसा. पण तुजें तें 27च्या इलेक्शनाक धरून हे सगळीं नाटकां करूं नाका, ही सगळीं नाटकां बेश्टी इलेक्शनाक करूं ना. आनी जशें तुका तो मेळ्ळो पद म्हणटकूच तूं तेंकां मारतलो हे कॅर नासलेल्या भशेन. हे तूं पयलींय बी तशेंच करतालो, तेंच्या श्रापानूच तुका हें असलें सकयल पडपाचें काम तेंच्याच श्रापान जालां जाल्यार कोण जाणा. हे कितले त्रास तुवें त्या लोकांक, म्हणजे आपल्या लोकांक केन्ना तुवें कॅरूच करूंक ना. थोडेच लोक आहा तुजे, त्या लोकांक तुवें कॅर केलां आसतलें, बाकीच्या लोकांक तुवें केन्ना कॅर करूंक नासली. सगळी इलेक्शनाची तयारी मात्र 27ची तुजीच न्हू, सगळ्यांची जोरोशे चली है डुमडुमाडम डुम.